सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोव्या लुकाचो शुभवर्तमान अवस्वर 26 वळ 13 ते 35 पर्यंत. Luke's Gospel chapter 24 verses 13 to 35. जेजू एम्माउसाचे वाटेर आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैलां पयस आसलेल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पयनकन वेताले. घडिल्ल्या सरसंगती विशयान ते एकामेका उलयत आसले. अशें सांगता उलयत आनी चर्चा करन वेत आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर सोलोंक लागलो. पूण तांकां ताची वळख मेळ्ळी ना. तांचे दोळे बांदलेले बरे जाले. जेजून तांकां विचारलें, तुमी चलतां चलतां कसल्या संगती विशयांत उलोवन तर्क करीत आसात? तोवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओपास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयिल्ल्या यात्रिकां पैकी तूं एकलोच परकी कितें? ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारलें, कसल्यो संगती? तांणी जाप दिली, जेजू नजरेना विशयांतल्यो. तो देवा आनी मनशां मुखार उतरान आनी करनेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुर्सायलो. पूण इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्सो म्हणून आमी बरवसो नासल्या. इतलेंच न्ही, आनी आतां हें सगळें घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमच्या मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केलें. त्यो उजवाडच्या आदीं समाधी अशें गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो. आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हणून सांगलें म्हणाल्यो. देखून आमचे पैकी थोडे समाधी सोडशीं गेले आनी स्त्रियांनी सांगलेले बरीस तांकां मेळ्ळें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तो जेजून तांकां सांगलें, तुमी कांयच समजून येनातले. प्रवाद्यांनी सांगलें सगळें सत मानून कितले फाटीं तुमी? क्रिस्तान आपल्या महिमेंत रिकच्या आदीं हें सगळें सोंसची गरज आसली न्हय. उपरांत मयजे तावन सुरू करन सर प्रवाद्यांनी आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आपणा विशयान बरयलां तें ताणें तांकां विवारून सांगलें. उलयत वेतां तांकां वचूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. जेजून आपूण फुडें वेता अशें केलें. पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे संगतार राव. आतां सांज जाली आनी घडयेन दीस बुडटलो. देखून तो तांचे संगतार रावंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेदवां तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो पयस जालो. थोडे एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचें काळीज आमचे भितर पेट्टलें न्ही. तेच घडये उठोवन ते जेरुसलेमाक फाटीं गेले. ते 11 जण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमोवन जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटाले, सोमीक रस जिवांत जाला. सिमोंक तो दिश्टी पडला. तोवळ वाटेर आपणाक घडिल्ल्या संगती विशयांत आनी उंडो मोडटना आपणे ताची वळख कशी धरली ह्या विशयांत तांणी ताका सांगूंक सुरू केलें. देवाचें उतर हे वखडी तुका क्रिस्ता. आमचे संगतार राव. आतां सांज जाली आनी बेगीनचो दीस बुडटलो. त्या जेजू संगतार रावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयण्यांनो, मनीस जाल्यार हर एकल्याचें जिवीत एक पयन. आमी इंग्लिशांत म्हणटा फ्रॉम ऊंब टू टूंब म्हणून, जल्मांतल्यान मरणा पर्यंत मनशाचें जिवीतच एक पयन. आनी ताच्या जिविताच्या पयनार हर एका हांतार मनीस आनी एकल्याचो सांगात सोदता.
कोणी हांगा इनर हिलींग केलां तुमकां सारकें कळीत आसा. पयलें मनशाचें जिवीत आवयच्या कुसव्यांत 9 म्हयने या थोडे दीस चड या थोडे म्हयने उणे आनी ताचो संबंद केवल आवय सोवें. त्या भुरग्याचो कुसव्यांत आसलेल्या भुरग्याचो संबंद केवल आवय सोवें मात्र. त्या भुरग्याक जाय सांगात आवय सो. 9 म्हयने भरल्या उपरांत जल्म दिताना जल्माल्या घडये तावन थोडे दीस थोडे हप्ते थोडे म्हयने मात्र थोडीं वर्सां त्या भुरग्याक सांगात आवय सो बापाय सो जावं पुरो ताचे वनी पयलें जल्माल्या भावांसो आनी भयणीसो. तोय केदाळ पर्यंत जावं पुरो घरांतून भायर पडटा पर्यंत इस्कालाक वेता पर्यंत. इस्कालाक गेल्ल्या उपरांत आवय इल्ली पयस जाता बापूय इल्ले पयस जाता भाव भयणी इल्ली पयस जातात. इस्कालांतली भुरगीं लागीं जातात आनी शिकोवची टिचरां मास्टर तिके लागीं जातात. आनी पयल्या क्लासींत हांव कितलें शिकताय तदोळ पर्यंत तुका सांगात दितात तुजे इश्ट इश्टिन्यो क्लासमेट्स म्हणटा आमी ह्या टिचरां ह्या मास्टर ह्या शिक्षक. आतां शिकून जाल्ल्या उपरांत चड शिकोवंक वेताना ह्या एलिमेंटरी इस्कॉलांत कोणाची तुका वळख आसली इश्टागात आसली तांकां तूं विसराताय आनी कॉलेज करतनांगी आनी चड शिकतनांगी जायतीं आसा जाल्यार तांचे पैकी एकल्याक एक दोगांक मात्र तूं सांगाता रावंक विसताय. बेस्ट फ्रेंड म्हणून चेडवाक चेडो चेड्याक चेडू. आनी ते क्रमेन कितें जाता तुमी जाणात आतांच्या काळार लव जाता मागीर लव जावन जावन लव मॅरेज जाता आतांच्या काळार. पयलींच्या काळार वळख तितल्याक साखेर जाताली मागीर शिकोवन तांच्या कामाक पयस वतली आनी मागीर अरेंज मॅरेज जातले. आतां हें लव मॅरेज म्हणलें कितलो तेंप म्हणून बाबा स्टॅनी बरें सांगलें न्ही की हां काजार दीस संतोष थोडे दीस वचून दीत थोडी वर्सां वचून दीत मागीर कळटा म्हणून तुमी सकड आसल्यात. तोय सांगात तोय संबंद केदोळ पर्यंत आसता पर्यंत गो आसता पर्यंत या बायल आसता पर्यंत. आनी थोड्यांक गो आसल्यार बायल आसल्यार तो सांगत ना. गो जीव आसा बायल जीव आसा पूण सांगत ना. देखून तो सांगात तुटला देखून दुसरो सांगात तोय केदाळ पर्यंत. आतां गो मेलो बायल मेली तेदाळ कोणाचो सांगात सैरीन तुका लागीं येनात कुटुंबाचें तुका लागीं येनात. जावं पुरो तेदाळ थोड्यांक ह्या संवसाराचो सांगात संवसाराची इश्टागात. आनी ती नातल्यार थोड्यांक मागीर सुरू जाता सांगात बतलीसो सांगात बिडी सिगरेटीचो सांगात ड्रग्साचो ह्या सांगात जावं पुरो दुसऱ्या चेड्यांचो ह्या चेडवांचो ह्या दादल्यांचो ह्या स्त्रियांचो मरता पर्यंत हर एकलो आश येता सांगात. आनी तोय मेळना जाल्यार तुमी पळयतात युरोपांत सांगात सुन्या माजर आसो सुन्या काणयोनी जिवची आसात ह्या माजरां काणयोनी जिवची आसात. युरोपांत मात्र न्ही आमच्या गांवांत ती आसात जायतीं जाणां. थोड्यांक एक माजर आसल्यार पवना एक डझन माजर आसल्यार उणीस तांकां भुरगीं पयस माजरां लागीं तांकां कुटुंबाचें पयस सुनी लागीं. आनी असलो संबंद शाश्वीत गी असलो संबंद जावं तुज्या आवय कडेन बापाय कडेन भावा कडेन भयणी कडेन घोवा कडेन बायले कडेन भुरग्यां कडेन नातुरां कडेन आनी कोणाय कडेन ह्या बतली कडेन ह्या खंयच्याय वायट सवयांक तो संबंद आसा जाल्यार तो शाश्वीत गी. कितें संवसारांत सुरू जाला संवसारांत चाकेर जाता भावा भयणी. संवसारांत तुवें जोडिल्लो संबंद आसा पळय तो संवसारांत चाकेर जाता.
आणि जर तर संसार घेऊच्या पहिले तुझो संबंध असलो तो संबंध संसारांत असताना तो जोडताय तो संबंध मात्र संसारांत असतानाय संसार सांडल्या उपरांत तुझ्या समेंत उरतलो आणि तो संबंध जावन आसा तुझो एकवट बाप आसोवें पुत आसोवें आनी पवित्र आत्मे आसोवें कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां कोणाच्या सारक्याचें शिरपाचें जावन देवान रचला तरी तूं आनी हांव संवसाराक येवच्या पयलें अस्तित्वाक येवच्या पयलें आमी कोणाचें सारकें स्वरूप आमी जोडून आसल्या आनी कोणा सांगात आमी आसल्या कोणाचो सांगात आमकां आसलो एफिजियन चॅप्टर 1:4 ऐका एफेस घरान पडल्या पत्रांत 1:4 कितें सांगता ताचे समोर आमी आसल्या आमी भाग्यवान ताचे सवे आमी आसल्या आनी भाग्यवान जावन आसल्या आनी कथावीन जावन आसल्या संसाराचे स्थापने संवसाराक येवच्या पयलेंच क्रिस्त थंय ताणें आमकां क्रिस्त सवे आमी आसल्या हें सबार जाणांक कळीत ना आनी हें सत कळीत जाताना तुमी ह्या संवसारी संबंद जायते होगडायला तुमी हें सत कळीत जाता पर्यंत तुमी ह्या संवसारान जायते होगडायला संवसारी संबंध जोडून पण पयलेंच हो संबंध तुका जोडल्यार तुवें संवसारा सवें हेरां सवें तुजो संबंध सारको कसो देव कशी व्हरता तसोच तुजो संबंध तूं दवरूंक शकता लेकिन हो संबंध परतून वास ताचे समोर म्हळ्यार क्रिस्त सवें आमी भाग्यवान आनी कथावीन जावच्या आमी कथावीन जावन आसच्याक रावच्याक जियोवच्याक संसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्यांत आमी आसल्या बापा सवें आमी ताचो एक अंश म्हणून जायते सांगला आत्मा परमात्मा का एक अंश संसार के हर आत्मा का एक वंश है आत्मा परमात्मा का एक अंश आमी ताच्या सारक्याची आमी ताच्या स्वरुपाची आमी ताची देखून कालच्या शिकवण्यांत भाऊ अँड्रून एक सवाल केलें सरकार दादले चड आसात गी बायलां चड आसात गी म्हणून सरकार दादले मनीस चड आसात की ह्या स्त्रियो चड आसात की म्हणून कालच्या दनपाराच्या शिकवणे वेळार ताणें एक सवाल केल्लें कोणी जाप दिवं ना मागीर ताणें जाप दिवचें पडलें थंय दादले येनात स्त्रियो येनात थंय आदले येनात आतांचे येनात आनी येवचे येनात थंय कोण आसतली कोण ताचे सवें आसली ह्या संवसारांत आसतना कोण ताचे सवें आसात ती मात्र थंय ताचे सवें परत आसतली कोण ताचे सवें आसली ह्या संवसाराक आयिल्ल्या उपरांत कोण ताचे सवें रावल्यांत ती मात्र ताचे सवें थंयसर आसतली देखून तो संबंध जोडा देखून जेजूनच सांगला आवय सांडटा बापाय सांडटा तुजी म्हणली सांडटा तुका आमी वाचता इसायाच्या बुकांत 40:9 ऐका 15 आणि 16 आयझाया चॅप्टर 49:15-16 एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात एक गाय स्त्री आपल्या दुधाच्या बाळाक विसरात गाय आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची आपल्या कुसव्याच्या भुरग्याची ती दया करची ना गाय पूण ती पर्यंत विसरत जाल्यार हांव तुका विसरसो ना पळे हांवें तुजें नांव म्हज्या हातांच्या ताळव्यांचेर बरयलां हांव तुका विसरसो ना देखून आमी म्हणटा सांडीत गे आवय नेण्ट्या बाळाक आपल्या आवय सांडे तरी हांव सांडे सोना आवय सांडटा भाव भयणीन 2 दिसां पयलेंत हांवें एक न्यूज पळयलो ताच्या आवयक पार्श्ववायू आयला एक कुसूत गेल्या पॅरलायज जाल्या आनी त्या आवयक पुतान वयर माळी येता सकयल लोटून घालून जिशी मारला आवय विसरता मात न्ही आज ती भुरगीं आवयक आनी बापायक विसरल्यांत आनी विसरातात वडोली भावान बऱ्यांतलो बरो दाखलो दिलो तो भाव हांगा रेतीरेंत आसलो वस्ते रेतीरेंत हाज्या पयलीं म्हाका येवन मेळून गेला
ताजे खातीर आमी उलोय दिल्लो. हर एका म्हयन्याक ताका आमी कुमक दिवनूच आसा. देखून तूं मनशाच्या हातान पडो नाका म्हणून परत परत देवाचें वता कित्याक तुका आमकां सत्राय दिता जाल्यार आमी मनशाच्या हातान पडोवन आसा. मनशां कडेन आमचो संबंद घट करून आमी जिवन आसा. तो संबंध शाश्वत न्ही भावा भयणी. पयलें तुजो संबंद जोड तुका रचलेल्या रचणार आसवें, तुका जीव दिल्ल्या जीवदातार आसवें, तुका सुटका दिल्ल्या सोडवणदार आसवें, तुका सांगात दितेल्या मजतदार आसवें, जिणे सांगाते आसवें, बापा पुता पवित्र आत्मे आसवें. उरलो संबंद खंडीत उरचो ना. देखून हांवें तें कंतार केल्लें, म्हजी मोडलें कोणी नात त्या वेळार देव सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी या फुडार. म्हजी मोडलीं कोणी नात ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणी म्हजी ह्या फुडार. कोणें देवाचो सांगात जोडला संवसारांत हर एकलो असो सांगात तुवें होगडायल्यार कांयच फरक पडना. दाखल्याक हांव तुमचे मुखार आसा. आनी जेन्ना तूं सरस्प्रासोन तुजो सांगात जोडटाय, कोण पळय हेरांक कोण पळय त्या सरस्प्रासोन सांगात जोडली आसात तांचो सांगात तुका, तुजो सांगात तांकां सदांच आसता. तुवें सरस्प्रा कडेन सांगात जोडलाय आनी तुजे बरी जायत्यांनी त्याच खऱ्यांनी जादवें संबंद जोडला, सांगात जोडला जाल्यार तुजो सांगात देवा कडेन मात्र न्ही, कोण देवा सवें जेजू सवें पवित्र आत्म्या सवें एकवटल्यात तांचोय सांगात तुका, तांचे सवें तुका सदांच रावंक देव फावो करता. आनी हें सत जावन आसा. उरल्या पुराय कितें म्हणटात, माया क्षणीक तात्कालीक. देखून जिणेच्या पैनार भाव भयणीनो आज आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानांत एम्मावसाच्या वाटेर दोग जाण पैन करून वेतात. दोग शीस एका आमी वाचता लुकाच्या वांजलांत आनी हांव 26 आनी वळ 13 तो 35 पर्यंत. जेजू एम्मावसाचे वाटेर आनी त्याच दिसा तांचे मदले दोग जण जेरुसलेमांतावन 7 मैला पयस आसलेल्या एम्माउस नांवाचे हळ्ळेक पैन करून वेतले. पैन करून येताले ते चलोवन वेताले, म्हळ्यार गाडयेर न्ही, स्कुटीर न्ही, या कारार न्ही, या गोड्यार न्ही, गाडवार न्ही. 7 मैलां पयस आसच्या एम्मावसाच्या त्या हळ्ळेक ते पैन करून वेताले, चलोवन वेताले. घडलेल्या सर्व संगती विशान ते एकामेका उलयत आसले. आनी पळया न्ही गी वरी दोगां जाणां सांगाता मेळ्ळें. आतां तुमी हॉलांत भायर वेताना तुमची गजाली कसले पळया. सांगाता मेळटाना ते सांगाता मेळटाना दोग जाण घडुल्ल्या संगती विशयान ते उलोवनूच वेताले. आनी अशें सांगाता उलयत आनी चर्चा करून वेत आसतना जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी खंयच्या संगती विशयान ते उलोवन येताले, जेजू विशयान ते उलोवन येताले. जर तर जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवंक वचनातले या दुसरेच विशय ते उलोवन आसले खंडीत जावन जेजू तांचे मदें गात येतो नासलो. देखून हांवें तुमकां जायते सांगलें एकलो आसतना जेजू कडेन उलय, हेरां सांगता आसतना जेजू. आनी जेन्ना जेजू विशयान तूं उलयताय खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदें गात. खंयसर दोग वातेक सांगाता मेळटा थंयसर आसा हांव तांचे मोदें गात. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. येतलो रावतलो तांकां सांगात दितलो जिवितांचे भेसावांनी. कसो जेजू सांगात दिता पळया. जेजू लागीं आयलो, जेजू खुद्द लागीं सरलो आनी तांचे बराबर चलोवंक लागलो आनी तांकां सांगात दिवंक लागलो. तांचे बराबर तो चलोवंक लागलो मात्र न्ही, पूण तांकां ताची वळख हांकां मेळोंक ना, पूण हांची वळख जेजूक मेळिल्ली. कित्याक ते कोणा विशयान ते उलोवन आसले, जेजू घडिल्ल्या विशयान ते उलोवन आसले. तांकां जेजूची वळख मेळोंक ना. जेन्ना तूं जेजू विशयांत उलयताय जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूची स्तुती करताय जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूची सेवा करताय जेजूक तुजी वळख मेळटा. जेन्ना तूं जेजूक उलो करताय तेन्ना जेजूक तुजी वळख मेळटा. आनी तो लागीं सरलो म्हणटा आनी तोय तुका लागीं सरतलो. देखून आमी म्हणटा उलो मार आयकता हांव लागीं सर वेंगतलो हांव
मुखासर येतलो हा उक्तेक रावतलो. जेजू तांकां लागीं सरलो पूण तांकां वळख मेळोना. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. तांचे दोळे बांदलेले बरी जाल्ले. कित्याक म्हळ्यार तांची खंत जेजू मेल्ल्या विशयांत. मागीर तुमकां आयकूंक मेळटलें मेला वय, पोंड उक्तो आसा वय, जिवन जाला वय, खंय गेला म्हणल्या विशयांत, कितें जाला म्हणल्या विशयांत. तांचे दोळे बांदून आसले. कित्याक बावर्थाचे दोळे तांकां मेळोंक नात. बावर्थाची दिश्ट तांणी जोडूंक ना. जिवंत जेजूची वळख जाता पर्यंत तुजे दोळे बांदून आसात, धांपून आसात. तुका बावर्थाची दिश्ट मेळ्ळ्या की म्हण पयले विचार. आज संवसारांत क्रिस्तांव म्हणलो लोक जायतो आसा, तांचे दोळे बांदून आसात. कित्याक क्रिस्तांव वयते पूण जिवंत क्रिस्ताक ते मेळोंक नात, वळखोंक ना देखून तांचे दोळे बांदून आसात. पूण तुका जिवंत जेजूची वळख जाल्या वय तर तुजे आनी म्हजे आमचे दोळे बांदून आसचे न्ही, ते उक्ते आसाचे. कशें आसाचे म्हणून कोरिंथीकारांक बरोवन आवस्वर वय 2 Corinthians chapter 5:17. 2 Corinthians chapter 5:7 सांगता न्ही. 2 Corinthians chapter 5:7 सांत पावल सांगता. कितें सांगता? कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय, तुमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय, बगार भावार्थाच्या उसवाडान चलता. भावार्थाची दिश्ट, भावार्थाचो उसवाड, भावार्थाचे दोळे. हांगा जेजूची वळख मेळटा म्हणसर तांचे दोळे बंद आसले. जेजून तांकां विचारले, तुमी चलता चलता कसल्या संगती विशांत उलोवन तर्क करीत आसात? कित्याक जेजू कळीत आसा जाल्यार विचारता. ते खंयच्या विशयान तर्क नासले जेजू कळीत ना गे. जुवांव सुवांजेला वचून 2:5 सांगता, तुज्या अंतस्करणांत कितें पुराय घडटा, तुज्या मतींत कितें पुराय गुंता, तूं कितें चिंताय तें सकट ताका कळीत आसा म्हणटा. आयका जॉन 2:25. मनशाच्या अंतस्करणांत कितें आसा, मनशाच्या अंतस्करणांत कितें सगळें आसा ते तो बरो जाण आसलो. बरें तो जाण आसलो. देखून हांगा जेजू कळीत आसा जाल्यार तांचे कडेन विचारूंक ताका जाय, कितें उलयता आसल्या तुमी, उलोवन आसल्या. तवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावल्ली. तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो. तांची तोंडां बावल्लीं. कित्याक सांगा? मरी मागदलेनी पोंडासशी येताना तिजें तोंड बावल्लें. जुदेवांच्या भियान दारांक खीळ घालन शीस भितर कुडांत बसले, तांची तोंडां बावल्लीं. एमावसाच्या वाटेर हे 2 जाण चलोन वता शीस, तांची तोंडां बावल्लीं. कित्याक बावल्लीं? जेजूक ते मेळोंक नात, जेजूक ते वळखोंक नात, जेजूक तांणी स्विकार करूंक ना देखून बावल्लीं. हाजे पयलीं कितले पट्यान सांगलां, जेजूक तेमी स्विकार केला जाल्यार आमचे तोंडां बावोंक नजो. भाव भयणी बावल्लीं तोंडां काडून घेवन जिवंत जेजूक आमी प्रकट करूंक जायना. तांची तोंडां बावल्लीं. आयका कित्याक बावल्लीं? तांची तोंडां बावल्लीं. तांचे पैकी एकलो क्लेओफास नांवाचो ताका जाप दिवन म्हणालो, जेरुसलेमाक आयलेल्या यात्रिका पैकी तूं एकलोच परकी कितें? देखून कित्याक तांकां तांची तोंडां बावल्लीं? जेजूक जाल्लें घडिल्लें तें सगळें तांच्या मतीन दवरून बसल्यात. ते ताणें सोंसले कश्ट, ताका मेळिल्लें तें मोर्नाचें फर्मान, ताणें कुर्सार मेल्ली रीत, वारयल्लें रगत, ताका जाल्ली ती निंदा, केळकुळां. येस दवर रावताय, तुजी तोंडां बावतात. आज जायतो क्रिस्तांव म्हणलो लोक तेंच मतीन दवरन आज जेजून कश्ट काडले कोणा खातीर, मेलो कोणा खातीर, रगत वारयलें कोणा खातीर, कुरीस वावयलो कोणा खातीर, जन्मांताचे मार सोंसले कोणा खातीर? तुका आनी म्हाका आमची तोंडां बावोंक गी. देखून परत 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 मागीर आमकां हाच्या दुसऱ्या वाचपांत उगडासा काडटा. ताका जिवांत उठयला, ताका देवान उंच उबारला, ताका उजव्याक बसयला, जैत जोड दिला, सुटका जोड दिल्या, सडवून जोड दिल्या, पदकाच्या बक्षाने जोड दिला. हे आयकताना आमचे तोंडां फुलाचे भाव. ही स्वता आयकून आमची तोंडां फुलाजय. आमी नाचतल्या पैकी न्ही, आमी विसरून काडलेली परजा, आमी पवित्र राष्ट्र, रयाळी आसा वर्ग, आमी वय काळोखांत आसल्या वय, पूण आतां काळोखांत ना. काळोखांत आसल्यांक भे, उजवाडांत आसल्यांक भे आसा. कित्याक ह्या सताक तुमी साक्ष जायनात गे म्हणलो? दुबा म्हाका तांची तोंडां बावल्लीं. ह्या दिसांनी थंय घडलेल्यो संगती तूं नेनाय? जेजून विचारले, कसल्यो संगती? जेजूक सांगता तूं
तू काय कळी जाल्लें जाल्यार तें कितें जाल्लें, ताका कशें कुरसायल्लें, ताका कशें जर्मनान मारलें तें कळिल्लें जाल्यार तूंय खंयतीस तातो आसलो, तुजें तोंड बावतें आसलें म्हूण सांगता जेजूक. पूण जेजू म्हणटा कसल्यो संगती. तांणी जाप दिली, जेजू नासरेना जेजू नाजरेना विशांत. तो देवा आनी मनशा मुखार उतरान आनी कर्णेन एक बलिश्ट प्रवादी आसलो. आमच्या प्रधान याजकांनी आनी अधिकाऱ्यांनी ताका मरणाचें फर्मान दिवच्याक धन दिलो आनी ताका कुरसायलो. पूण इस्रायल परजे आतां ऐका, हांकां जाय आसलें कितें, तो मेला मरच्या पयलें ताणें आमी आशिल्लें ताणें दिवं ना आमकां. कितें आशिल्लें तें इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्स म्हूण. सोडवून हाडटलो, संवसारी सोडवून, राजकीय पळय आतां जाता पळय झुजू. एका देशातून आनी एकल्या सुटका जाय, सोडोवन जाय म्हणून. हे आमचे भारत पळय 1947 कशें ब्रिटिशाच्या हातांत सुटका जोडले, स्वतंत्र जाले, तसली सोडवण म्हण चिंततात. सो इस्रायल परजेक सोडवण हाडटलो म्हणून आमी बरवसून आसले. आमी बरवसो नासले. कसलो बरवसो तुका आतां संवसारी मनशाक वत्तो बरवसो. आज भाव भयणीन, क्रिस्तांव म्हणल्याक जेजूचेर बरवसो इतलोच तूं म्हजी पिडा तो गूण करता म्हण चिंतलें करूं ना, म्हजें रीण तो फारीक करता म्हण चिंतलें करूं ना, म्हाका बरें वीज हाडटा म्हण चिंतलें हाडूंक ना, म्हाका बरी सैरीक मेळटा म्हण चिंतलें मेळोंक ना. ती सुटका तुका म्हाका आमकां जाय गी. हांगा आसल्या म्हाका आयकतले आमकां कसली सुटका ताणें जोड दिल्या. पातका थावन सुटका देव संवसारा, पातका थावन सुटका देव संवसाराक, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो, सर्गेचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया हालेलुया. ही सुटका ही सोडवण. पूण तांणी आशिल्लें कितें, इस्रायल परजेक सोडवून हाडटलो तो होस्स म्हूण. सोडवण हाडटलो म्हणून वस्सू म्हणून आमी बरवसून आसल्या. सोडून ती सोडून तांकां मेळोना म्हणून, तो जो देवाचो रायज जावंक ना म्हणून, ताची पदवी चलोवंक ना म्हणून, त्या दाळाखालच्या त्या सरकाराक सकला घाल आनी सरकार नवो सरकार तांकां हाडूना म्हणून. संवसारी लोक तेंत आशेता, संवसारी लोक तेंत आशेता. आतांचो पळय कोण अधिकार चलयता तर तांणी पोडाचे आनी दुसऱ्यान कोणी येयचे म्हणून वय मू. पूण तुका आनी म्हाका आमकां कसलें राज आमी जोडीचें म्हूण सांगलां. तुजें राज येवं, तुजी पदवी ह्या संवसारांत, तुजो अधिकार, तुजी वडविकाय, तुजी राजवटकी म्हजे थंय. हें कोण दिता? संवसारी जेजू जोड दिता की जिवन जेजू जोड दिता तुका आनी म्हाका? पळया न्ही गे, सर्गींचे राज तुका आनी म्हाका आमकां प्राप्त जाता, लाभता जिवंत जेजू मुखांत. भाव भयणीनो, ती गिरेस्तकाय, ती वडविकाय, तो संतोष, तो उल्हास, ती शांती, तें समाधान, तो मोग, तो मैपास, ती दया, ती काकळूत, ती सकत, ती कृपा, ती जानवाय सर्गींत हांव येता. पण हांकां जाय संवसारी राज. देखून तांचो बरवसो तांणी सांडिल्लो, तांचे दोळे दंपुल्ले, मातने तांचें तोंड बावुल्लें. इतलेंच न्हय, आनी आतां हे सगळे घडोवन आज 3 दीस जाले. हाचे शिवाय आमचे मदल्या थोड्या स्त्रियांनी आमकां आकांतूंक केले. त्यो उसवारचे आदीं समाधी सरशी गेल्ल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळनासतना त्यो फाटीं आयल्यो आनी आपणाक देवदूत दिश्टी पडले आनी तांणी तो जिवंत आसा म्हूण सांगले. तितलें सांगल्यार तें सत मानूना. ते मात न्ही, समाधी सरशी गेल्ली कोण मरी मगदलेन वय मू, फाटीं सांगलें कोणाक शिसांक. उपरांत शीस दार दापून केळी घालून बसले. थंय जेजू तांकां प्रत्यक्ष जालो. परतून पेद्रू आनी ताचे सांगता 7 जाण सांगता मेळ्ळो, माशले धरून गेले. थंय जेजू सांगता मेळ्ळो वय मू. सांगलें खंयचेंच तांणी सत मानूंक ना. कोणाची साक्ष तांकां भावार्थ जोड दिना. ना मरी मगदलांची साक्ष, ना पेद्रूची साक्ष, ना ह्या सिसांची साक्ष, ना केन्ना जेजू दिश्टी पडलो थंय बंदकुडांत तांची साक्ष. कोणाची साक्ष आमचो बरवसो जावं दी, भावार्थ जावं दी, विश्वास जावं दी घट करिना. ते मात्र न्ही, तितलें सांगल्या उपरांत मुखार ऐका, जेजूत सगळें उगडापें केल्या रे.
देखून आमचे पैकी थोडे समाधीसरशी गेले आणि स्त्रियांनी सांगलेले बरीच तांकां मेळ्ळे, पण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो तो ना. मेळोंक ना. समाधी पळयली, समाधींत कोणी नातले, स्त्रियो मेळ्ळ्यो. स्त्रियांनी सांगिल्लें तांणी आयकलें. तांणी सांगल्या प्रमाणे समाधी कितें आसली, शिळा लोळयल्ली आसली आनी पोंडू रितो आसलो. सांगल्या बरीच जालें, पूण तो तांकां पळोवंक मेळ्ळो ना. तो मेळटा पर्यंत तुका बावडती मेळचो ना. साक्षो कितल्योय आयक, सेवकांक कितलेंय आयक, तो तुका मेळटा पर्यंत तुका बावडत मेळचो ना. हांकां मेळ्ळोय ह्या दोगांशी सांग आयकल्लें ना, तांणी सांगल्या बरीच जाल्लें ना, जाल्यार तांकां बावडत ना. जिवंत जेजू आनी खुद्द मेळोंक ना, वळखोंक ना, पळोवंक ना, देखून तांकां बावडत ना. देखून आतां जेजू कितें सांगता आयका. जेजू तांकां विवारसूंक सुरू करता आयका. तवळ जेसून तांकां सांगले, तुम्ही कांयच समजून येनातले. आतां पळया, ह्या आनी सांगिल्ल्या विशयान ते आयकोनी तांकां बावडत ना. आतां जेजू पुराय सगळें धर्मशास्त्र तांकां तांच्या मुखार दवरता. कसली शिकवण दिता पळया. आमकां कळीत नातल्यो संगती जेजू धर्मशास्त्रांतलो पुरा काण्ण प्रवाद्यान कितें सांगिल्लें, कितें बरोवन घालां, तें सकट सांगल्यार तांकां जेजूची वळख मेळना. चिंतून पळया बाबा. देखून हांव थोडे फावटी चिंतचें, आमी भोवमान आज बाबा आनी कोणी आमच्या आंड्रून सांगल्या प्रमाणे आदल्या हप्त्यान शुक्रारांनी त्या हप्त्यान मंगळारा तावन मागणेस निरंतरी सुमार 15 दीस आयच्या दिसाक निरंतरी. देखून तुमी वडोलो पळयलें, बाबा स्टॅनिसोय ताळो धरला, मुजोय धरला. हांव चिंतूंक पडलो, इतल्यो शिकोवण्यो अशें दाखले दिवन, अशीं कंतारां ताका लक्ती जाल्लीं गायन करन, अशें बोब मार सांगल्यार कित्याक हांकां समजना म्हूण. हांकां जेजून सांगिल्लें त्या शिसांक समजूंक ना. जेजून सांगिल्लें शिसांक समजूंक ना. पळय आयका. प्रवाद्यांनी सांगलेले सगळे सत मानूंक कितले पाटी तुम्ही क्रिस्तान आपले महिमेंत रिगचे आदी हे सगळे सोशची गरज आसली न्हय. उपरांत मोइजे तावन सुरू कर. मोइजे कोताय सुटकेचें काम सुरू जाल्लें खंय तावन मोइजे इजिप्तांच्या गुलामपणांत तावन इस्रायल प्रजेक सोडयलें. ती सुटका संवसाराची सुटका वय मग त्या सुटके तावन सुरू जाल्लें काम धर्न सर्व प्रवाद्यांनी कितें सांगिल्लें तें सांगून आनी सगळ्या पवित्र पुस्तकी आपणा विशयांत बरयला. सगळ्या पवित्र पुस्तकांत केवळ आपणा विशीं जेजू विशीं सगळें पवित्र पुस्तक उलयता जेजू विशयान मात्र आनी कोण्या विशयान न्हय. हें सांगून ते ताणें तांकां विवरून सांगल्यार उलयत वेता तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते विवरून सांगल्यार हांकां जेजूची वळख जावंक ना. तेन्ना हांवें चिंतलें अशें करून कितें फायदो. आमी रावोवचें बरें, सांगचें रावोवचें बरें, विवरसून सांगचें रावोवचें बरें. केदाळा तांच्या जिणेंत जेजू प्रवेश जाता पर्यंत जेजू न्हू इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिना न्ही. देखून जेजूच तांचे तावन पयस सरता. इतलें सांगल्या उपरांत ते सत मानिनात, ताका वळखानात. त्या घडये देवाचे उतर सांगता उलयत वेताना सांगत वेता उलयत वेता सगळें तांकां समजूंचे रितीन सांगल्या उपरांत तांकां वसूंक जाय ते हळ्ळेक ते येवन पावले. तशें तुमची गरज जाली, तुमकां वसूंक जाय जाल्यार जाग्यार पावल्यात आनी जेजून आपूण फुडें वेताशें केलें. आनी तुमची गरज जाली वयस मेलो म्हणल्यार बरें जेजू त्या वेळार कितें जाता तुमच्या तावन पयस वेता. आनी त्या दाळा पूण ताका तांणी परतून म्हळें, आमचे सांगता राव. हें गरजेचें. जेन्ना तूं पर्सनली म्हणटा आमी वैयक्तीक रितीन जेजूक तुजे सांगात रावोंक आपयताय, तुका सांगात दिवंक आपयताय. तांणी कितें म्हळें, आमचे सांगात राव. जेजू मोजे तय राव, जेजू मोजे तय तो संगी आसताना नको म्हाका काय. जेजू मोजे तय राव, जेजू मोजे तय तो संगी आसताना. आमचे सांगात राव जेजू.
कोणी हसून दिते ना हसून दितं, कोणी येऊन दिते बसून दितं, तू आणि हांवें ये हर एक घडी सांगायचे म्हजे सांगाता राव जेजू. 31 वर्सां जावन येन्स जावन आसा म्हजे मागणे, तूं आसाय म्हजे सवे, हांव आसा तुजे सवें. देखून तुमकां ल्हानशें मागणें दिलां, तें थोड्यांक दोळ्यां मुखार पळोवंक नाका, उलोवंक नाका, उसारूंक नाका. देखून तांचे सवें जेजू ना. देखून तांचो सांगात जेजू सवें, तांचो सांगात जेजू सवें एकवटलेल्या सवें तांणी होगडायला. त्या उतरांत आसा, सत उतरांत आसा. मागीर तुमकां आयकलें, इतलें उतर दिल्ल्या उपरांत तांकां वळख मेळना, केदाळा वळख मेळटा तांकां. मुखार आयका हें गरजेचें. देखून तो तांचे सांगात रावूंक भितर सरलो. उपरांत तांचे सांगात जेवणार आसतना तांणी दिल्लें तें जेवण करनासतना ताणें उंडो घेतलो. अर्गां दिवन तो मोडलो, बापाक अर्गां दिवन मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. प्रवाद्यांनी कितें सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. कितें मैजे तावन हाज्या मरणा पर्यंत, कुर्साच्या मरणा पर्यंत घडयलें सगळें तांकां विवर्स सांगल्यार तांचे दोळे उक्ते जावनात. जेन्ना तांचे सांगाता तो रावलो, उंडो मोडलो देवाक अर्गां दिवन आनी मोडून तांकां दिलो, तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. आनी तुजे म्हजे दोळे आमचे केदाळ उक्ते जातात. जेजून तुजे खातीर ताका आसतना मोडला तुका समजताना तुजे दोळे उक्ते जातात. असं कॉमन करनाकात. हें सत हें क्रिस्तांवांक, हें सत सगळ्यांक ना, हें सत म्हाका, म्हजे खातीर, म्हजे पास, म्हजो जेजू कोर्सार मेळ, पदकां खातीर रगात वारो म्हाका ताणें, पदकां खातीर रगत वारो. देखून हांगा उंडो मोडटना एका मिसाच्या बलिदान म्हळ्यार वो उगडास तुका म्हाका आमकां येयची, आमचे दोळे तेदाळ उक्ते जायचे. उंडो पळयल्ल्या वेळार, उंडो मोडुल्ल्या वेळार, उंडो आमी हातीन घेवन सेविल्ल्या वेळार आमकां हें सत उगडापें जायचे. तो कुर्सार मरच्या पयलीं ताणें उंडो मोडुल्लो, शिसांक दिल्लो, वायन घेतलो आनी रगत म्हूण ताका पिवंक दिलें. वय मू परतून जिवन जाल्या उपरांत पोर आयकोन येता तुमी. ते मासले धरत नासले, मागीर तांकां मासले मेळ्ळे 153 व्हडल्यो मासल्यो मेळ्ळ्यो आनी जेजू तडीर आसलो. तें कितें जावन आसलें, उजार मासली बाजून आसली, उंडोय आसलो. कित्याक परत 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 ह्या उंड्याचो संकेत आमच्या मुखार हाडटा जेजू. खाली आमी गुंडायन आयकलें, हांव जिवीत असो उंडो न्ही, सर्गांत मैजेन दिल्लो उंडो, सर्गांत हांव देवन आयिल्लो उंडो. उंडो मोडटना तांकां उडास आयलो. कित्याक ताकाच ताणें मोडच्या पयलें तो उंडो मोडून ताणें शिसांक सांगिल्लें. कितें सांगिल्लें? ही म्हजी कोडू. वाचून काड ती. कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत वस्वर 11 आनी वळ 23-26. 1 Corinthians chapter 11 verse 23 to 26. जे कितें सौम्य लागचे हांवें घेतलां तेंच तुमकां हांवें सांगून दिलां. म्हणजे सौम्य जेसून तो पराधीन जालो ते राती उंडो घेतलो, देवाक अर्गां दिवन तो मोडलो. पळय तें देवाक अर्गां दिल्ली ताणें आनी म्हळे ही म्हजी कूड तुमचे पासत दिवन. आतां उंडो मोडलो म्हणल्यार गुंड अर्थ कितें? ही म्हजी कूड म्हणटा तुका म्हणजे आमच्या उडासा कितें येचें? तो उंडो मोडुल्लो पळयतना तुका आनी म्हाका आमकां उडासाक येचें, ताकाच ताणें मोडुल्लो. कालच्या दिसा कशें 2 मासल्यो आनी 5 उंडे मोडन कुटके कन 5,000 लोकां. वय मू खाली दादल्यांक मागीर स्त्रियो कितले आहल्यो सांगू ना, जाल्यार तितल्यान दिवून मागीर उरले. वय मू देखून ताजें आत्मीक खाण म्हळ्यार ताजी आत्मीक कोड कितली दिल्या रे, मोड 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 कितल्या संवसाराच्या लाखांच्याक दिल्या रे, ती काबार जायना. कित्याक आनी कोणी मोडल्यार कांय जायना, ताणें मोडिल्ले मात्र तुका आनी म्हाका आमकां सुटका दिता. वो वैयक्तीक अनुभव तुका म्हाका आमकां जायचे. उंडो मोडटना तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली म्हणटा. आयका, आनी तांणी ताची वळख धरली. तांणी ताची वळख धरली. तुवें जेजूची वळख धरली. आयगे
तुका खरेंच जेजूची वळख जाल्या. कोणी सांगतात म्हणून न्ही. आज आमकां भाव भयणीनो हें तशें न्ही तें अशें न्ही. हें मुख्य हें हांव आनी म्हजो जेजू. हांवें सांगलें न्ही, तुजो सांगात तुजो संबंध जेजू सोय मात ससनाच्या ससनाक उरता. हांवें सांगलां न्ही, साबार प्रसंग सांगला. मार्क चॅप्टर 3:35 कितें म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजो भाव, कोण म्हजी वयमो भयण, वयमो निमानी कितें बरयलां ती, कोण जो कोण देवाची खुशी करता, देवाची खुशी करता तोच म्हजो भाव. आता देवाची खुशी कितें, देवाची खुशी कितें. जॉन 6:29 सांगा, देवाची खुशी कितें ऐका. जॉन 6:29 जेसून तांकां जाप दिली, देवान धाडलेल्याक तुमी सत मानिसय, हय हिस्स ताका मानता ती करनी. ही देवाची खुशी. बापाची खुशी ही ताणें धाडलेल्याक जेजूक तुमी सोमी म्हणून स्विकार करी, जे सत मानिसय. ह्या जॉन 17:3 कितें म्हणटा, जो वंजला वस्त 17 वळतीन, ते ससनीक जिवीत हे तुका एकल्याक खऱ्या देवाक आणि तुवें पाठयलेल्या जेजू क्रिस्ताक वळखुनचे. हे वळखुनचे आनी ते ताका वळखले. उंडो मरतना तांकां ताची तांचे दोळे उक्ते जाले आणि तांणी ताची वळख धरली. एक पटी दोळे उक्ते जाले आनी तुका वळख मेळ्ळी तर उपरांत परत परत वळख जावची गरज आसा गी. ताज्या संगात रावचें, ताज्या एकवटांत रावचें, ताज्या मोगांत रावचें आनी ताका संपूर्ण तरान तुजो सोमी म्हूण स्विकार करचें आनी ताज्या पांयां ताळा बसचें चड गरजेचें. मरी बरी. आनी ताची वळख जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतर सांगता, तो तांचे न्हू, पूण तो तांच्या दोळ्या मुखलो नंपैन जालो. वयता दर्शनांत कसो तांकां दिश्टी पडलो मनशा रुपार जिवंत जाल्लो जेजू. तो नपयस जालो पूण तांच्या भावार्थद्वारे जिवंत जेजू तांचे थंय प्रवेश जालो. जेजू जिवंत जाला म्हणलो भरवसो तांकां मेळ्ळो. जिवंत जेजू थंय भावार्थ तांकां उपजालो. जेजू खरेंच जिवंत जाला म्हणून मात्र न्ही, त्या घडये जेजूक मात्र तांणी तांचो सोमी सोडून धर्म स्विकार करून सोम्याच्या एकवटान ते जिवंक शकले. जेजूची वळख जाल्या उपरांत तुका जेजू दिश्टी पडची गरज ना भाव म्हणे. गरज की सांगा. आतां जेजूक आमकां हरियो दीस दिश्टी पडटा देखून हांगा येवन उबे रावन आमी उलयता गी. ह्या जिवंत जेजू सवें कशें सावलाक गोड्यार येताना ताका जेजू दिश्टी पडलो वय मू. त्या घडये ताका जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत परत परत जेजू ताका दिश्टी पडले. सांगा, एक पटी जेजूची वळख जाली त्या दिसांतून तो जेजूक समर्पीत जालो. आज ताजे उपरांत जिवन जेजू विशयन तुवें साक्ष दिचे. आज कशें आमी आयकता, मुखार वाचून काड. ताजे उपरांत पयले वचपाक या. तवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले. वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. वळख जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतार आयकतना तुमचे काळीज पेटता. जेजूची खरी वळख जाल्या वय तर हांगा बसलेल्या तुमकां आयकतल्या तुमकां खरी जेजूची वळख जाल्या तर हांव हांगा देवाचे उतार दितना, भाव हांगा देवाचे उतार दितना, ह्या उपरांत ते उतार खंयसरी तुमी युट्यूबार जावन दी, ह्या ट्रिनिटी DMS जावन दी, ह्या दैजी वर्ल्ड टीव्हीचेर जावन दी, खंयसरी आयकतना तुमचें काळीज कितें जायचे, तुमचे काळीज आमचे भितर पेटतले न्हय. मोगान पेटा जाय. देखून सगळ्यांक देवाचे उतार लागू म्हळ्यार तांकां उतरांची येना. कोणा जेजूची वळख जाल्या ती जेजू सशीन धांवन येतात. काल पळय हांवें सांगलें आपणा सशी येतल्या लोकांक पळोवन. काल सांगलां न्ही, हांगा जेजूची वळख जाल्या मात तुमी जेजू सशी येतात, परत्यान परत्यान येतात, सुखान आसतना येतात, परत परत येतात. मात्र न्ही ते देवाचे उतार आयकत आयकत ती तुमची तान तुमची भूक वाडटा सडटा उर्बा अशी वाडटा सडटा की तुमची काळजां पेटतात. तेच घडये उठून ते जेरुसलेमाक पाटी गेले. आनी ते दाळा पळायिल्ले पाटींगारा गेले पाटी हेरांक सांगूंक. थंय 11 जण आनी तांचे सवे हेर सांगाता जमो जाल्ले तांकां मेळ्ळे. ते म्हणटले, सोमी खरोच जिवंत जाला. जेजूची तुका खरी वळख जाल्ल्या उपरांत तूं आसल्या कडेन राव न्ही भाव भयणीन. तुजे पांय रावंक सोडिना तुका. मोरी मागदले 50 वर्षी रावली की धांवली. मोरी कुरपेन भरली घरांत रावली की धांवली. शीस थंय कुडांत आसले तांकां जेजूची वळख जाली थंय भितर लेगीत भायर आयले धांवले.
मान्य बंदन असलो पेद्रूस आहेत वय मग देवदूत येता बंदसाळचे दारा उक्ती करता सांकळे तुटयता ताका भायर काडता वय मग पेद्रू खंय लिपोन रावता की खंय शीस हें आसले मागीर ते वय कालच्यान तूं आयकलें ते देवाळान शिकोवंक गेले आनी एका जाग्यार पेद्रू येता खंय पळय शीस ते मागण्याक सांगाता म्हणलें थंय वचून दार टोकयता ते काम करची ती चली येता आतांचो ताळो आयकोन दार काडी नासतना धांवता फाटी आनी सांगता पेद्रू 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 म्हणून आनीक येवन दार उक्तेंक ताका भितर घेता जेजूची वळख जाल्ल्या उपरांत असली एक उर्बा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें देखून आयच्या पयल्या वाचपांत आपोस्ताची कृत्यां वचून 2 वळ 14 सांगता वो पेद्रू असो कित्याक जाला ऐका तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगता उबो रावन आनी व्हडल्या तळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो बोब मान सांगता व्हडल्या तळ्यान सांगता तोच पेद्रू 3 पोटी जेजूक नेगारलो पेद्रू विकृत केल्लो न्ही कितें म्हणटात तिरस्कार केल्लो पेद्रू खंय जावन आयलें ताका आतां कित्याक तो बोब मारता पयलें कित्याक तो हांव न्ही म्हणून कित्याक आतां बोब मारता सांगा ह्या पेद्रूक जुवां सांगता तो धांवूंक नाय फोंडा सरशीन धांवूंक नाय आनी ताज्यात बाबाक आंद्रेक आनी जेबेदेवाच्या दोगां पुतांक आनी नातानायलाक आनी कोणाक आनी घेवन 7 जाणांक आनी वचूं नाय तें जाल्यार ताका जिवन जेजूची वळख जाल्ली आहे जेन्ना ताका जिवन जेजूची संपूर्ण वळख जाली त्या पेद्रूक हांगात आमी पळयतात लोकां मुखार तो उबो रावला व्हडल्या तळ्यान तो उलयता कितें करता जुदेव भावानो आनी जेरुसलेमाच्या निवासियांनो म्हाका आयका म्हणटा जिवंत जेजूक तूं खरेंच भेटलाय तर मेळ्ळाय तर वळखलाय तर तुजो भावार्थ खरोच घट जाला थीर जाला तर पेद्रू बरी तुमी त्या जिवंत जेजूक साक्ष दितात न्ही संवसारी मनशां बरी संवसारी सेवकां बरी त्या बाळोक जेजूक गर्दनान दवरून गी आनी काही संवसारांत आसतना केली अजापा विज्मिता म्हणून त्या जेजूक मात तुमच्या मुखार अजापा विज्मिता मात दवरून तुमकां ताजे सरशी वडटा या तांचे सरशी वडटात म्हणजे तुमी विसान पळया साबार जाण पटवून पडल्यात आनी हो भावार्थ तुका आसतना पेद्रूचें जावन दी शिकोवन ह्या हेर शिसांचें जावन दी शिकोवन तांकां संवसारी गरजां खातीर तांचे सरशी हाडीन हाडली जिवंत जेजू तें जिवीत आसा म्हणून दाखोवन दितले ते कितें आसा जिवंत जेजू तें जिवीत आसा जिवंत जेजू तें देखून मुखार आयको मेळटलें आमकां आतां वाचा तुमी 22 इस्रायेलाच्या मनशांनो म्हज्या उतरांक कान दिया नजरेचो जेजू देवान पसंत करून तुमचे मदें धाडिल्लो मनीस हाका रुसवात जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती असर्यां विचित्र कार्यां आनी खुणां तुमीच जाणात आतां तो तांकां त्या लोकांक ताजे जिवंतपणाचो गुटू तांकां कळीत करच्या पयलें ताजी वळख करून दिता ओ जेजू अजापान गेलो जेजू अजापान सो देव जेजू दिता म्हाका जीव जेजू अजापान सो देव जेजू दिता म्हाका जीव सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें जेजून म्हाका सतान चलयलें जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता अजापा विज्मिता अजापां केलो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विज्मिता अद्भुतां केलो तो जेजू सारको आतां हें उडास दवरल्या पण ह्या हांगात हांव सुरू करता त्या जेजूचें इंट्रोडक्शन दिता तुमचे मदें आसलो अजापां केल्लो विज्मितां केल्लो तोच जेजू कितें जालो देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तें आतां सबारपटी आमी चिंतूंक बरोवणी की जुदेवान ताका लागड ना ती देवाची मांडावळ हांवें सांगलां तुमकां जुदासान ताका विकृत केल्लो ना ती बापाची मांडावळ जावं पुरो हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां एफेसकारां बरयल्या 15 आनी 12 आमचें झूज रक्ता मासाच्या मनशां विरोध न्ही आज आमी खांटाळटा कोणाक जुदासाक वय मू एक्चुअली विकृत केल्लो कोणी कोणी विकृत केल्लो जेजूक जुदासाक आपणासो कर्ण जुदासा भितर काल सांगला न्ही हांवें सैतान रिगलो म्हणून आनी 3 पिढी ताका नाकारतना नेगार करतना कोणी केल्लो नेगार केल्लो म्हणजे सरशिल्लो पयसर सैताना म्हणून कोणाक सांगिल्लें जेजून अरे पेद्रू मारिपात म्हळ्यार केल्लें कोणें नेगारलें कोणें देवाची मांडावळ भाव भयणी न्हू जावं पुरो आमी तांकां हांकां दुर्साता जावं पुरो जावचे आमच्या बऱ्याक म्हणटा पळय आमी नेंगी
कितें जाला ताचे वरवीं जाला न्ही एका जाग्यार तो जेजूत म्हणटा आनी जल्मा नातलें तर बरें आशिल्लें म्हणून म्हळ्यार ताजो एक नाश जालो की ना ह्या देवसारान ताजो नाश केलो की ना देखून हांगाय देवाच्या मांडावळी प्रमाणे ताका तुमचे अधीन केल्ल्या वेळार तुमच्या अधीन केल्लो बापानच म्हणटा देवाचें उतर देवान ताच्या मांडावळे प्रमाणे तुमच्या अधीन केल्ल्या वेळार तुम्ही ताका अनबावर्त्या करना कुरसायलो बावर्त नातलेल्या मुखांत तुमी ताका कुरसायलो देवाची वळख कोणाक नातली तांणी कुरसायलो आतां जेजू कोण कुरसायतात परत परत वर्सा वर्सा कोण कुरसायतात अनबावर्तीच अनबावर्त म्हळ्यार क्रिस्तांव न्ही अन्य धर्माचे न्ही क्रिस्तांव म्हणले तर अनबावर्ती जिवंत जेजू ते बावर्त नातलो एक वर्सा ताका भायर काडटात कुरसायतात काल धमतात भायर काड पुराय नाटक करतात त्या धाडटांनी तसो कुरसायलो आतां आमी आमच्या नांबावर्ता वरवीं हें आमच्या बेविश्वासा वरवीं अशें करता पण हांगा पेद्रू म्हणटा आतां पूण देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवरावन ये मुखार दवरा न्ही देवान ताका मरणाच्या पासांतलो निवारला आणि जिवंत उठयला ताका जिवंत उठयला आनी कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक शकना तो मेल्ला आतां मरोंक ना तो कुरसार आसतना जेजू मरोंक ना भाव भयणीना ताची कूड मात्र त्या कुडींतलो जीव गेल्लो मेल्लो की तो केदाळ मनीस मरता पाताक आदारलेल्या वेळा मात्र मरता वय की न्ही आतां मनीस निसायकी मरण आत्म्याचें मरण केदाळा पातकाची मजुरी मरण म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 6:23 जेजून पाताक केलाय तर जेजू मरोंक ना एक्चुअली ताची कूड हांव परत ताची कुडीन तावन तो भायर गेला पूण हांगा ऐका पातकाची मजुरी मरण पूण देवाचे धर्मार्थ देणे क्रिस्त आमच्या सोम्य जेजू थंय आमकां लाभला ते सासणाचे जिवीत देखून साबार जाणी विचारले आसा 3 दीस तो खंय आसलो म्हणून ताजी जांपरो ताजी निर्जीव कोड आसली खंय हें फोंडांत वय पूण त्या कुडीन तावन भायर गेलो जेजून कितें म्हळें बापा तुज्या हातांत म्हजो आत्मो ओपसेता म्हणून तो आत्मो कोणाक उपसून दिला की ना ताणें तो मेल्लो आत्मो साबार जाणां ही सतां कळीत नात आमी खाली निर्जीव कोडी पळयता जिवना तो मोडे म्हणून पण हांगा देवाचें उतर सांगता ताका मरणांतलो कित्याक मरण ताका आपले मुठी भितर धन दवरूंक शकना आमकां मरण मुठी भितर दवरूंक पुरो कित्याक म्हळ्यार आमी कुडींत मरतना आमी आत्म्यान ती मेल्यान तर म्हळ्यार पातका वरवीं आमकां मुठी भितर दवरूंक पुरो पूण जेजूक मरणान मुठी भितर दवरूंक ना ताचे विशयान उलोवन दावीद म्हणटा सोम्याक हांव सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतलो दोळ्या न्ही कोणाक मुखार दवरला न्ही देखून हांवें सुरवेर सांगलें सोम्याक तुमच्या दोळ्या मुखार दवरला न्ही सासूमांयक कोणी दवरिनात भविश्य ह्या बायलेक ह्या घोवाक ह्या पुताक ह्या दुवेक साबार जाणांनी आमी देवाचो सांगात सांडला मात देवाचो आदारी आमकां सुकला ह्या वरवीं आमी कोणाक आमच्या दोळ्या मुखार दवरला हांगा दावीद कितें म्हणटा सोम्याक हांवें सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार सदांच एका घडयेक न्ही सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरला देखून तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटस हांव केदींच हालचो ना कोण म्हज्या उजव्याक आसा वडोली भावान ते उतार काण दवरलें पावला कोण ताच्या उजव्याक आसलो तिमोथी बरयलें दुसरें पत्र बसवर 4 आनी 17-18 पूण सोमी म्हजे बगले नसरावलो कोण आसलो सालाच्या बगले पावलाच्या बगलेक सोमी म्हजे बगले नसरावलो जेरेमियाच्या बगले कोण आसलो जेरेमिया चॅप्टर 20:11 ऐका जेरेमियाच्या बगले कोण आसलो सांग आता जेरेमिया चॅप्टर 20:11 आज तुझ्या बगले कोण आसा कोणाक दवरलाय तुझ्या बगलेक पूण एका बळवंत वीरासारको सर्वेस्पर म्हजे सवे आसलो जेजू सवे कोण आसलो आनी पावला सवे कोण आसलो जेरेमिया सवे कोण आसलो प्रवाद्या सवे कोण आसलो अशें हांवें देवाच्या उतरां नियाळ करतना म्हाका उडोवलें मतीक आयलें आतां जेजू तुवें तुजे सवे आसा जाल्यार तुमी पळया प्रायम मिनिस्टर तुज्या सांगात आसा म्हणटाना प्रायम मिनिस्टर भोंवतणी कोण आसा सांगा सेक्युरिटी गार्ड सगळी मिलिटरी नाय तू जेजू तुजे सवे आसा म्हणटाना सगळी सर्गीची फौज तुजे सवे आसा की ना तुज्या मुखल्या फाटल्या उजव्या दाव्याक आसा की ना हें केदाळ आयल्या तुमच्या मतीक आज सकाळीं देवाच्या उतार हांव
सारके असे उठून नियाळताना मुखा देवान दिल्लो संदेश. देखील माथ्याच्या वांजेलांत वचत 4 वळ 11 जेन्ना सैतान ताका 3 रितींनी ताजी कूड नाश करूंक जीव नाश करूंक आत्मो नाश करूंक पळयताना खंयच्याय ताळणेक तो कितें जायना बली जायना. आनी त्या दाळा मॅथ्यू 4:11 कितें जाता, तितल्यार देवसार ताका सोण गेलो, देवसा ताका सोण वेता आनी तो वेतस देवदूत येवन ताची सेवा करूंक आनी लागले. देवदूत येवन ताची सेवा करूंक लागले. जेजू तुज्या सांगात आसतना सगळी सर्गीची फौजूत जेजू सांगात आसा आनी तुज्या भोंवतणी आसा. 12 जाणांक कळीत ना. तुमच्या भावार्थ्याचे दोळे उक्ते करा. ह्या पासून म्हजे काळीज संतोषला. देखून तू सरस प्रगताने सदांच ताचे दोळे आमकां दवरलो. तू ह्या पासून म्हजे काळीज संतोषता आनी म्हजी जीब उल्हासान गायता. उल्हास बांबयनी मुझे सवे जेजू आसा हांव बियान. उल्हास उल्हास ही स्वता म्हणून घेया. हांव भियेना आनी म्हजी कुडी भरवशांची येतली. आतां तो म्हजे सवय आसा, हांव ताचे सवय आसतलो. जेजून तूं म्हणून खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां देखून आमी जेनियेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर मोगत, जेनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जेनियेच्या पैनार सौम्या म्हजो कर मोगत, जेनियेंतल्या हर एका गरजान. देखून जेजू तुका आनी म्हाका बुजोवन दिता म्हणटा, जेनियेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी बरता दुका, दुखांनी सुख रसललो तसो सांबाळ. चंचल जायना कंगाल जायना आसतलो पंत पर्यात लागेस. वस्तू दावीद सरस प्रकार सदांच दोळ्या मुखार दवरलो. तो दावीद कितें म्हणटा किर्तन 23:4 कितें म्हणटा, खळक्या पालक्यांत हांव चलतना भियेना, कित्याक सरस पर म्हजे सवय आसा, ताजो दांडो म्हाका दैर दिता. ऐका पेस्टन्स वाचून वाऱ्यार सोडी नाकात. ऐका, कलक्या फलक्यांत हांव कळक्या पालक्यांत हांव चलतां तरी कसलेंच वायट हांव भियेना. कसल्याच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजे सवय कित्याक तूं आसाय. म्हजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजो दांडो आनी तुजे बेत तुजें बेत म्हाका धैर्य दितात. आतां सकाळी वॉकिंग आयताले तांच्या हातांत कितें तरी घेवन वतात. आमी गोंयांत रेती दिवंक येताना सकाळीं आमकां वचूंक पडटालें तीं रेती दिवच्या हॉलाक सगळे मांडून हाडूं. आनी आमी पळयताले वॉकिंग करतले तांच्या हातांत एक एक बेत आसता. तांकां कित्याक ते बेताची सांगात सुणी पेटे येवन तांकां दोसतात म्हणून, सापतात म्हणून, धांवडयतात म्हणून. तांकां बेत पेट्यांक धांवणोकय. पूण हांगा देवाचें वता सांगता, तुजो दांडो आनी तुजे बेत तुजो दांडो तुजी पदवी, तुजें बेत तुजी बेतकाटी म्हाका धैर्य म्हाका दितात. धैर्य दिता. तुजो सांगात म्हाका धैर्य दिता. तो सांगात जोडा भाव भयणी. म्हज्या जिणेच्या पैनार जेजू सवय म्हजो सांगात ना भिरांत. म्हजो सांगात जेजू सवय देखून कोणी आसों दी वचों दी येवं दी ना येवं दी म्हाका कांय फरक पडना. तुमकां इल्ली जावं पळय इल्ली भिरांत दिसता. तितून पर्यंत हांव कितें जालां म्हळ्यार निश्चिंत जाला, निर्भीत जाला. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा म्हजे थंय, ताचे संगी आसतना उपगन सोम्यासो उजवो हात म्हजेर आसा दिसरो ताच्या हातांत शिकोवन दिल्यार 3 वरां दिव्यात. ऐका, कित्याक तूं म्हजो आत्मो पाताळांत सोडचो नाय. म्हजो आत्मो ताचे सांगात आसल्यार तुजो आत्मो सीदा खंयसर तो आसा थंयसर वेता न्ही पाताळाक. आनी तुज्या विश्वासी साकराक कुसोंक सोडचो नाय. ताचे सांगात आसलें कुसाना, कुसची काली तुजी कूड मात तुजो आत्मो कुसाना, जीव कुसाना. फ्रेश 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 एवर फ्रेश. कसो आयिल्लो पळय सर्गांतून आयिल्लो पळय तुज्या आवयच्या कुसव्यान दवरलो पळय तसोच तो फ्रेश धवेन येतलो. धवेन येतलो म्हळ्यार कोत्ता तुमकां चेगुणांनी सुरगार आयिल्लो ह्या शेळयेच्या रक्ताने धुवन काडिल्लो देखून फ्रेश. जिविताचे वाटो तुवें म्हाका दाखोवन दिल्या. सोम्याक सांगात घेताना पुरा वाटो जिविताचे वाटो न्ही वांगडे वाटो. तुजे समोर 12 जाणांक तुमकां वांगडे वाटो उक्त्यो जातात जाल्यार तुमचे सवय जेजू ना. जेजूचो सांगात तुमकां आसा जाल्यार जिविताचे वाटो तुमकां उक्त्यो जातात.
संतोषाचे वाटो, शांतीचे वाटो, कुरप्याचे वाटो, जन्म्याचे वाटो, खंय बरें जाता त्यो वाटो, खंय कोणाक बरें करूंक आसा थंयच तुका व्हरून पावयता. जिविताचे वाटो तुवें म्हाका दाखयले. तुजे समोर संतोषान तू म्हाका दादोशी करतलो. पळय जेजूस हांवें संतोष, जेजूस जीवन जेजूची तुमकां खरी तुमकां वळख जाल्यार संतोष परतून दूख ना भाव भयणीन ना. दूख म्हणल्यार आसो न्हू आनी भावानो, भावानो. आमच्या पूर्वज बापा दाविदा विशान इतले हांवें तुमकां दृढ सांगेत. तो मौन पावलो आनी ताका नेके पिलो. ताचो फोंड आज पर्यंत आमचे मदें आसा. दाविदाक पुरला, ताचो पोंडी आसा. तो एक प्रवादी जावन आसता. जावं पुरो, तो एक प्रवादी, दाविदाक प्रवादी म्हणटा. आपल्या संततीचो एकलो आपल्या राज्यासनार बसतलो म्हूण देवान आपणाक फरमानार. हांगा दाविदान इस्रायल परजेचेर 40 वर्सां राजवट केसलेली वय मग ती राजवट की सर्गाची की संसाराची. हांगा इस्रायल परतो तेंचो चिंतलो दावीद उपरांत आनी एकलो ताजे वनी उत्तीम कितें म्हणटात सर्वोत्तम परमोत्तम येतलो म्हणून. पूण हांगा कोणा विशयान बरयलां आयका मुखार. आनी ताका पाताळान सांडलो ना आनी ताचे कुडीन कुसाडाय देखली ना म्हूण ताणें म्हणल्या उतरांनी क्रिस्ताच्या जिवंतपणा विशयांतले सत ताणें पयलेंच परगट केली. हें जिवंतपणा विशयांत ताणें कुसाडाय देखली ना, तो पाताळाक देवलो ना म्हणल्यार अर्थ कितें? पोंडाक वचो ना, पाताळ म्हाका कितें पोंडू वय मू पाताळ म्हाका गुंडायचो पोंडू. हांगा परच्या रितीन हांगा बाडवळच्या रितीन सारकें सगळ्यांक कळीत जालां. ताज्यात जिवंतपणा विशयांत ताणें सांगिल्लें ह्याच जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला. आतां आयका, जिवंत उठयला ताका. मेल्ल्या मध्ये सोदी नाकात भाव भयण, ताका जिवंत उठयला मात्र न्ही. आनी आमी सोमेस्त त्या सताच्यो साक्ष्यो, या स्वताच्यो साक्ष्यो अशें देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतत. परत्यान पळय परच्या शिकवण्यात सांगलें कितल्यो तुमकां देवाचे उतर कांडले. तो खंय आसा? बापाच्या उजव्याक आसा, बापाच्या गोपांत आसा, वय मग सरींच्या राजांत आसा, सिंहासनाचेर बसून आसा. राजवट ताका दिल्ली आसा, पदवी ताका, ग्रेस काय ताका. अशें परत्यान हांगा बरयलां तो बापाच्या उजव्याक ताका उंच उबारतत. उंच उबारला, अति उंच उबारला. वर्त नांव ताका दिलां, सर नांव प्रास श्रेष्ठ नांव ताका दिलां. ह्या नांवाक सर दिमी मोडटली जीब गायतली. कितले पटे आयकला. आनी ह्या जेजून तुज्या खातीर म्हज्या खातीर आमच्या खातीर कितें केलां आयच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकुया. पेद्रूचें पयलें पत्र वचपार 1:17-21 1 Peter chapter 1 and verse 17 to 21. ताच्या करण्या प्रमाणे हर एकल्याची नीत करतल्या देवाक तुमच्या मागण्यांनी बाप म्हणून तुम्ही उलो करतात. आता आपल्या बापाची खरी वळख कशी जाल्या पळय. जिवन जेजूक आमी वळखताना बापा कशें आमी वळखले. आमचो बाप आसा, सर्गार आसा, सिंहासनाचेर आसा, ताच्या राज आसा, त्या राजाक तुका आनी म्हाका आमकां वसोवंक आसा. बापाच्या उजव्याक ताच्या सिंहासनाचेर म्हळ्यार ताका दिल्ल्या सिंहासनाचेर महिमेन तो बसोवन आसा. त्याच महिमेन तुका आनी म्हाका आमकां भागीदार जावंक आसा. कशें आमकां पळया न्ही जिवन जेजून तयार केलां. भरवशाचें जिवीत. आतां भरवसा कितें? तशें जाल्यार ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती बिरांतेन मांडून हाडा. कितें म्हणटा ही गांव कसलो खंय? परकी गांवांत. परकी आनी फिरकी, तुर्की न्ही. परकी फिरकी तुर्की आनी हांगा पुण्याक गेल्यार तें खारकी म्हण आसा. ह्या परकी गांवांत तुमची सगळी जिणी भक्ती बिरांतेन मांडून हाडा. तुमच्या पूर्वजांतून देवून आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली. पण संसारी जिवीत व्यर्थ घेवन देखून संसारी संबंधाने भाव भयण देखून हांवें सांगलें सुरवेक तुमकां थोड्यांक बेजार जाता. पयलें जेजूस सवें तुमचो संबंध सारको करून घेया, मागीर जेजूस सवें एकवटलेल्या सवें तुमचो संबंध सारको करून घेया. ह्या संवसारांत तुमची जिणी पिरकी आनी परकी जायना. ह्या संवसारांत आसतना तुमची जिणी जाता कितें विसलेली. म्हळ्यार सर्गाक तुमी तुमकां तयार करून दवरलेलें दायज ह्या संवसारांतच तुमी आपणायतात. आनी ह्या आयलेल्या व्यर्थ जीवनाच्या सालींतली तुमकां सोडयल्यान म्हूण तुमी जाणात. अशें सोडयलेले रुप्यान वा भांगारान वा नास जातल्या मालान न्हय, बगार आयपावेन आनी खतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. आतां कळ्ळें तुमकां. आतां जेजूची जिवनपणाची खरी वळख जाल्या म्हणटाना उंडो मोडलो म्हणटाना समजलें तुमकां. आतां हांगा तुमकां ह्या व्यर्थ जिवनांतले सोडयल्यांत रुपयान न्हय, भांगारान न्हय, नाश करतल्या मालान न्हय, बगार आयबावेन आनी खतावेन शेलयेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. ते रगत बरयतना ताकाच ताणें मोडलांगी ना, कुरसांवक दिलांगी ना, केळांक दिलांगी ना, जर्मनांनी मारूंक दिलांगी ना, कडवळ उक्तें करूंक दिलांगी ना.
माथ्यार कांट्याचो मुकुट सांसोंक दिला की ना सोडयला आमी सोडयलेली परसा भाव देखून आज किच्चित तुका म्हाका आमकां दुबाव आसूंक नजो हे जिवंत जेजू ते त्या दाळा मात्र आमी संतोशाचें जिवीत जोडटा मात्र न्ही संतोशान अशी बरी आमी धैर्यान उलोवंक शकता पेद्र बरे आमी धांवून वचून हेरांकी ही बरी खबर दिवंक शकता देखून हें जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां जेजून जोडून दिलां आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच ताज्या एकवटान ताणें रावंक ताणें आमकां फावो केलां देखून हो संतोश ही शांती हें समाधान हें जिवीत आमी जोडुल्लें आमी दंपून दवरचें नाका ह्या होगडावचें नाका हरियपडी देवाचें उतार आयकत आसतना आमची काळजां कितें जायचें ताच्या मोगान पेटास जाय कशें त्या दोगांशी सांग ताची वळख मेळिल्ल्या उपरांत ताका तांची काळजां पेटतलीं तशें देखून हेंच देवाचें उतार आनी चड आनी चड आमचो भावार्थ वाडोवंक आमचो एकवट सोडोवंक आनी त्याच जेवच्या एकवटांत रावून जिवंत जेजू साक्षांत जिवंक कृपा आदार आशिर्वाद आमकां सर्वांक दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.